त्या शेनवाराक 14 तारखेक शिगम्याची मडगांवचो शिगमो 14 तारखेक येता शेनवाराक टुरिजम डिपार्टमेंट आदारान मडगांव शिगमोत्सव समिती हो शिगमो सादर करता आनीक गेल्ले वर्साचे एक्सपिरियन्स खूब वायट म्हणजे दुसरी तर सकाळी 7:45 आमी हांगसरला शिगमो काबार करून घरा गेले आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान पर शिगम्याची कमिटीची मिटींग जाली जनरल बॉडी मिटींग जाली थंय आनी जनरल बॉडी अशें सजेशन आयलें की अंदूचो शिगमो हायकोर्टाच्या आदेशान असो 10:30 पर्यंत मडगांवचो शिगमो काबार जावंक जाता आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान मडगांव शिगमोत्सव समितीन काही डिसिजन्स घेतल्या ही डिसिजनां सगळ्या आमच्या शिगम्याचे रोमटामेळ जावं चित्ररथ सगळ्यांक बंधनकारक आसतली ही हांव सगळ्यांचे हात जोडून सगळ्या शिगम्याच्या जितले पार्टिसिपेट जाता तांकां कळकळीची विनंती आहा ही सगळी आमची रुल्स एंड रेग्युलेशन तुमी फॉलो करचे कारण तातूंत भितर खास आमी 10 जाणांची कमिटी केल्ली हांव धरून डॉ गणेश वेळीप धरून सुजय रोटलीकर आमचो सिनियर शिगम्याचे अरुण बाब अतुल वेल्लेकर एक 10 जाणांची कमिटी केल्ली तातूंत मडगांवचे PI आनी ट्राफीक PI आनी मडगांव टावनाचे PI हे त्या कमिटीन आशिल्ले सो शिगमो जाता तितलो बेगीन काबार करपाचो हाजी समय विचार केलो तातूंतल्यान अशें जालां की इन एडवान्स टुरिजम डिपार्टमेंटान सांगिल्लें पण इन एडवान्स आनी शिगम्याच्यो रोमटामेळाच्यो खास करून रोमटामेळाची एंट्री घेतली आनी लास्ट डेट आमी तांकां सांगिल्लें एक 4 दीस पयलीं आमी लास्ट डेट दिले टोटल शिगम्याच्यो 16 एंट्री आयल्या रोमटामेळाच्यो टोटल आनीक ताजो आमी आयज ड्रॉ सगळ्या प्रेसाच्या मुखार ड्रॉ काडिल्ले कडेन आसा शिगम्याची गायडलायन रोमटामेळाची एक आमी खाड गायडलायन तयार केल्ले कडेन आसा ती गायडलायन म्हणल्यार बाय हूक और क्रूक 4 वरांचेर म्हणलां एटलिस्ट 4:15 ते 4:20 शिगम्याचो रोमटामेळ हे स्टार्ट जावपाकच जाय ह्यो सगळ्यात पयलो आमचो टर्म्स एंड कंडिशन सगळ्या रोमटामेळाच्या मेळाक सगळ्यांक आमी आसा दवरला 4 मॅक्झिमम 4:30 ताज्या वयर ताज्या नंतर आमी रावचे ना आमी कोण रोमटामेळ आसा ते घेवन आमी रोमटामेळ सुरू करतले रोमटामेळ हो 4 आमी म्हणला पूण आमी अर्दवर क्रेस्त दितात 4:30 हो रोमटामेळ सुरू जावपूच जाय जावपाकच जाय अशें आमचें धोरण आसा आमी 3 वरांचेर फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन स्टार्ट करतले आनी सगळ्यांक एक 15 मिनटाचो टायम 15 मिनटाचो परफॉर्म करप 15 मिनटाचो टायम आसा ताजे फाटल्यान दुसरो आसतलो तिसरो आसतलो अशें करून 16 जाण शिगम्याचे फ्लोट करीत 4:30 आमी रोमटामेळ सुरू केलो जाल्यार 7, 7:30 मॅक्झिमम 8 पसून आमचे रोमटामेळ सगळे काबार करतलो हांव सगळ्या 16 वांगड्यां कडेन मागता आमी तांचो सगळ्यांचो ग्रूप केला त्या भायर शिगमो कमिटीन आनीक डिसिजन काल आमी स्पेशल मिटींग आनीक डिसिजन घेतला प्रत्येक मेळाक आमी 16 जाणांचे 16 आमी रिप्रेझेंटेटीव काडले आमचे रिप्रेझेंटेटीव आसा प्रत्येक शिगम्याच्या रोमटामेळाच्या ग्रुपाक आमचो शिगमोत्सव कमिटीचो एक मेंबर ताका कोऑर्डिनेटर केल्लो वतलो आमी 16 जाणांची नांवां काडिल्ली कडेन आसात ह्या कमिटीक 16 जाणांची नांवां काडिल्ली कडेन आसात हो 16 मेंबर आमच्या शिगम्याच्या रोमटामेळाच्या प्रत्येक कमिटी कडेन जो कोण इन्चार्ज आसा ताणें नांव दिलां ताजे कडेन कॉन्टेक्ट फाल्यांच्यान ताका कॉन्टेक्ट करपाक वचपाक डेली तांकां कॉन्टेक्ट करतलो आनीक खंयच्या टायमार ताणें अशें जावचें ना ह्या जे फावटी मडगांव शिगमोत्सव समिती की तोरण हाडून लायलो आनी शिगम्या मेळच ना हें जावचें ना आमी कोणीय समज आमी आतां ड्रॉ काडिल्ले कडेन आसा ताका आमी प्रत्येकाक टायम दितात त्या टायमार ताणें कंपल्सरी रोमटामेळान हांगा हजर आसपाक जाय जर 15 मिनटां 20 मिनटां अर्दवर लेट जालो ते आमी रोमटामेळाक टोटली समितीन डिसिजन घेतला की आमी डिसक्वॉलिफाय करतले आमी इतलाच लागून टर्म अशें हार्ड टर्म एंड कंडिशन केला इतलाच लागून की हांवें पयर फोंड्या पर्सनली वचून पळय फोंड्या सकाळी 3 वरांचेर कितें तरी शिगमो काबार जालो पण हे मातसो सगळे कडेन कळंगुटी मातसो लेट जालो कशें जाता खुबसो वायट परिणाम घडटा आनी ताका लागून आमी मडगांव शिगमोत्सव जाता तितलो प्रयत्न करतात जाता तितलो बेगीन अंदूचो मडगांवचो शिगमो आनी आमचो रुटूय सामको सिंपल आसा होली स्क्वेअर टू मुन्सिपालिटी स्क्वेअर सामको स्ट्रेट लायन आसा सामको स्मूथ रूट आसा कांय बंधन ना सो
हे आमगे 16 जाण 16 शिगम्याचे ग्रुप रोमटा मेळ्याचे जे ग्रुप आयले तांकां प्रत्येकाक एक आमी आतां आमी ग्रुप तयार केले कारण त्या ग्रुपाक ताचें नांव तांकां आमी रिस्पॉन्डी दिता 16 जाणां प्रत्येक रोमटा मेळाक एक आमी ऑफिशियली शिगम्याचो वांगडी रिप्रेझेंटेटिव्ह आसता ताका त्या शिगम्याचो फॉर एग्जाम्पल रविराज च्यारी आसा रविराज च्यारी अक्षय पारकर अशे कितलेशे 16 जाण आमचे वांगडी काडल्या प्रत्येकाक एक शिगम्याक रोमटा मेळ्याचे आमी ताका चार्ज दितले 16 जाणांक 16 रोमटा मेळ्याचे चार्ज दितले आनी त्या ताचेर कोणेय दितले तुमी खंय येवन लावपाचे कितल्याक येवन लावपाचो तुमचो नंबर अमको आसा आनी ताणें गॅप दवरप ना सारकें कंटिन्युअस रोमटा मेळ जाता ताणें रोमटा मेळ जर फास्ट बेगीन जाले आमकां खबर आसा प्रत्येकाक आपले कला दाखोवपाची ताची उमेद शिगम्याक ते भार येयल्ले कडेन आसता पूण हात जोडून हांव सगळ्या रोमटा मेळ्याच्या वांगड्यांक कळकळीची विनंती करता सगळ्यांनी टायमाचें बंधन पाळचें आमचो शिगमो सामको स्मूथ करपाक तुमी सहकार्य करचें ठरिल्ले टायमार मडगांव नगरपालिके कडेन 3:30 म्हणल्यार 3:30 4 म्हणल्यार लोक सामको फूल स्विंग भरता कळ्ळें न्ही सांगिल्ल्या टायमार सगळ्यांनी येवन ह्या रोमटा खास करून रोमटा मेळांनी पार्टिसिपेट जावचें आनी तांणी टायमार येवचें आनी टायमार आमी रोमटा मेळ पयलीं सुरू करचें अशें आमचें ताचे पयलीं आमी फॅन्सी ड्रेस करून काबार करतले तीन फॅन्सी ड्रेसाचे थोडे जे एंट्री आयिल्ले कडेन आसात सिनियर आसा ते मेळा बरोबर ते शिगमा बरोबर येतले तांचे जजींग ते जातलें ज्युनियराचे हांगा म्युन्सिपालिटी स्क्वेअरा कडेन आमी करतले शार्प 3 वरांचेर आमी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन स्टार्ट करतले ताजे पयलीं आमी सगळें आमचे सुवारीचें हें आसा सगळें पयलीं दामबाबाक फेटो बिटो अर्पण ते म्हणून सगळें आमी एडवान्स केल्ले कडेन आसा आनीक आमचो प्रयत्न आसा आनी 2-3 दीस उरल्यात ह्या 2 दिसां भितर आमचो सगळो कमिटीचो प्रयत्न आसा बाय हूक ऑर क्रूक परत एकदां म्हणटा 4 ते 4:30 मडगांवचो शिगमो सुरू जातलो आनी पयले रोमटा मेळो 4:30 सुरू जातलो प्रत्येकाक 15-15 मिनटाचे टायम दिल्लो वतलो परफॉर्मन्स करपाक स्टेजीर मुखार आनीक मदीक आमी 5 मिनटांची गॅप म्हणजे प्रत्येकान ही आपली तयारी हांव डिक्लेअर ड्रॉ आमी आतां आनी काही क्षणांक आमी आमचे ग्रूप केले त्या ग्रुपार डिक्लेअर करतात टोटल 16 रोमटा मेळ्याचे ग्रूप आयिल्ले कडेन आसात तातूंत 2 महिलांचे आसात 1 भुरग्यांचो आसा सो तांकां भुरग्यांचे आमी ग्रुपाक आमी प्रायोरिटी दिल्ली कित्याक की ल्हान मानकुडी भुरगीं त्या रोमटा मेळाक पार्टिसिपेट करता आमी ताणें आमकां रिक्वेस्ट केला आमी सगळ्यां पयलीं आमकां घालचें हांव ऑफिशियली डिक्लेअर करता काय मागीर तांकांच पयलीं कितें अशेंय जावपा ना की ते ल्हान भुरग्यांची तांकां आमी ड्रॉ भितर इन्क्लूड करून तांकां भुरग्यांक आमी तळमोवपाक शकना सो भुरग्यांचें सगळें हें चिंतून आमी तांकां पयलो ताणें पयलीं परफॉर्मन्स करता सांगलां महारुद्र एक संघ हो भुरग्यांचो रोमटा ताका पयलो आसतलो ताचे फाटल्यान बायलांचो आसतलो मागीर आमी सगळो ड्रॉ काडिल्ला ड्रॉ आनी कांय क्षणां भितर डिक्लेअर करता कळ्ळें. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.